Where is your court? Since I am a psychiatrist, You're not supposed to. I am. Rules, regulations say what? Our medical. Work. And issue show cause notice to all you're the medical superintendent here. Dr. Salina. Where is she? She's coming. She's on the walk. Please go. अंधाधुंद चालले आहे या हॉस्पिटल. नेक्स्ट ओपीडी वेअर इज द नेक्स्ट ओपीडी? सर्जन नाही मेडिकल ओपीडीची टायमिंग ECG टेक्निशियन चंदन इतलो वेळ कित्याक लागता तुमकां ECG हे घेवपाक? ते आतां रावले पळय टायमींग कित्याक तुमचो? तूं बसला कित्याक हांगा शंका मारपाक? मागीर कित्याक तें पेशंट भायर उबे आहा कित्याक काडूंक ना ECG? बऱ्या नांवाचें म्हाका पडलें ना. ती भायर रावली तर टायमींग कित्याक? भायर येवपाक पळोवपाक कितें जालां पेशंटाक? हे पळय गो हे लास्ट मातशें शिस्त पाळात. पेशंटाक देव म्हणून समजून तुमी सेवा करपाक जाय. हांगा बेश्टे भितर हांगा येवन गप्पा मारपाक हांवें दवरूंक ना तुमकां हांगा डॉक्टराक आनी टेक्निशियनाक. घे तिजे ECG बेगीन. चल गो बाय भितर खंय गेले ते? चल आनी घे तुजे बेगीन बेगीन कर आनी धाडून दिता का? हांव येता मागीर उलयता. डॉक्टर यो फुडें. कॅन्सर मार्कर्स डॉक्टर कॅन्सर मार्कर्स केपेबिलिटी हा कॅन्सर मार्कर्स So we have another machine where we are doing CA125. ओपन एंडेड सिस्टम. ओपन एंडेड सिस्टम. This is a system. This is a post. But this is done for our whole of North Goa. Cancer markers for ladies, we need to drop remember. So whenever they come for their blood test, mandatorily cancer markers should be on board and sent. So people know. After a certain time, it's not necessary you put cancer markers in because cancer instances, all these things, early detection it will help you. So I want a protocol actually from your lab, exactly what you do. And सगळ्यांनी कूड बीट घालून एक काम करून जाय. सगळे कितलो स्टाफ आसलो So total I have 3 biochemists. आणि बरी वाटली. Pathologist. आणि हे कितें डॉक्टर एक्सप्लेन कर म्हाका. Yes. So this is the machine. These are different machines. Here we are doing for full North Goa. We are screening for thyroid functions and this is a post chemical system. On this machine we can do all the tests. All the tests. Actually, you should like men come and do the blood test. Mandatory you add it. No, you add it mandatory. Add it to direction. Mandatory add it. Add it because just to get early detection of all these things is very important for us to. And for tuberculosis also we are
कितलो वेळ लागता रिपोर्ट Sir, just in 5 minutes, report is out. And it is bi-directional interface, so automatically barcodes are generated. Machine reads the barcode and the printout comes. you have a sufficient technical staff. As of now, yes, sir, because we have COVID staff. But if COVID was, then we would not. We are also, it is going for observation. We are getting some urine analyzer automated. Right now, we were doing all manually. So, but that thing is, so it is others are working from PM Again program. And our Mr. Lab. See, you need to have, she's a general physician, and you need to have somebody above her, anywhere above 5 hours. Because there are some complex operations that you want to handle. आम्ही सदा म्हणटा की आमकां हेल्थ केअर आमी दिता आनी बाकीचे आमचे सगळे गोष्टी सुरळीत आनी आमी करपाचो प्रयत्न चल्ला देर आसा आतां ICU जे डॉक्टर्स आमी सगळ्यात घेतलेले आसा ते बेगीन बेगीन चालू करता ते OTचो कितें विशय आहा हांव आतां मुख्यमंत्री पसून म्हणून की पयलीं आमी जेन्ना मुंबयकर आशिल्ले आमी थारायलें की ह्यो ज्यो हॉस्पिटल आमी GI सायडीच्यान बांदलेले त्या हॉस्पिटल आमी G सायडचे अंडरूच मेंटेन करता म्हणून हांव रिक्वेस्ट करतो की सिलिगुडीचे बिकॉज फास्ट ट्रॅक बॉडी म्हणजे जे सायड म्हणजे मेंटेनन्स बी आमकां करपाक बरें पडटलें पण मुख्यमंत्रीची परवानगी घेवची पडटली आमी ज्या हॉस्पिटलां जी बांदल्या ती बांदल्या लोकांची सेवे खातीर वयर बाब जोशवान म्हाका पत्र बरयलें पॉयंटर धाडले आमचे ऑफिसान जेन्ना पावले ते आमी मागीर आमी हे सगळे गोश्टी आमी चॅक करपाक म्हूण व्हेरीफाय करपाक म्हूण हांव मुद्दाम आयला एपॅक्स किडनी काय आतां सांगलेलें आसा लोकांनी ब्लँकेटी बी घराचेर हाडपाची गरज ना ते बी शीतल लेंगे डॉक्टर आहा सिनियर डॉक्टर आहा पण तेजे सारके आनी कंसल्टंट्स सगळे डायलिसीस सेंटरान विकली विजीट जाल्यार एटलीस्ट बायसेक विजीट करपाची गरज आसा त्याच बरोबर सगळी कडेन जे कितें लॅक्युना जे कितें शॉर्टफॉल आहा त्यो गोश्टीचेर लक्ष दवरपाचें आमी केल्या एम्ब्युलन्स सर्वीस आमचे ड्रायव्हर मोडटात आनी पयर कार्डियॅक केस जाली म्हणून हांवें एक 3 लोकांक एक आनी एक यशवंत गांवठणकराक सस्पेंड करपाक डायरेक्शन दिल्या मागीर एक सुबोध नायक आनी एक गुरुदास 3 जाणांक सस्पेंड केले तांकां हांगा आमी रिपोर्ट करपाक थंयच्यान दुसरे कडेन आमी घालतले असले मस्तेपणा जर स्टाफ करपाक जाय पळय डॉक्टराक हांवें सांगलां की आमचो GHO स्टाफ they have to have their name plate and all those things. If somebody wants to talk, they will know at least if there is any issue, they can report back to us on that issue. Blood bank, and I am very happy to function on the blood bank and our Dr. Goeta आणि Dr. Varsha Goeta आणि त्याचबरोबर तुमकां 2-3 गोष्टी सांगपाचे म्हणजे आयज किडनी डायलिसिसाचे हांव आतां प्रत्येक पेशंटा कडेन इंटरॅक्ट जितके आमी करूं शकता हांवें इंटरॅक्ट केला त्याचबरोबर आमकां कांय मेंटेनन्साची गोश्टी आहा ती मेंटेनन्स करपाची गरज आसा आनी हे बार्देस तालुक्यांत हे आमी पळयता की आमचे हांगा आनी कन्सल्टंट एड करपाक जाय ते आमी करुया पूण त्याच बरोबर ICU येयला जाल्यार मागीर आनी आमी सर्जरीज आनी बाकीचे गोश्टी नी रिप्लेसमेंट्स आनी आतां डॉक्टर विकास उलयतालो ताणें सांगता ते आमी करूं शकतले वन्स ICU इज कमिशन ती वी आर ट्रायंग टू कमिशन इट अर्लियस्ट सेड टू हर इज एट कॅन्सर मार्कर्स should be कोण ब्लड टेस्ट जाय बाय डिफॉल्ट कॅन्सर मार्कर should be done. And in addition, in what is the new type of disease that can be detected by carrying out the blood test. Goa government indicates the free blood testing for the patient. And these are the things that we have to do. If it is a male, what is the cancer marker related to male? Why I am saying all this? Because in order to have early detection, you will find some parameter and everything going up. And even sugar related and other things like thyroid related things. It's just like a sort of a executive checkup in terms of the blood. And when the person comes for his routine blood test, there are certain things that we should do mandatorily. That no time sending, but she will start. And हे केल्यार म्हणजे we will be able to keep the patients also secure, we will be able to keep the citizens secure. आणि ह्या तरेचे गोष्टी आमकां करपाची गरज ना. आणि आमच्या हॉस्पिटलांत सगळे सोयी सुविधा आमी उपलब्ध करून आमी दिल्ले आसा. हांवें परत हांवें सांगलें सर देशाचे प्रधानमंत्रीचे वेगवेगळे स्किमीच्या माध्यमांतल्यान आमकां जायते इक्विपमेंट आमकां गावल्या आमच्या हॉस्पिटलांत. आणि आयज देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीचे विकास आनी विचारधारा की आमी लोकांची सुरक्षा म्हणटा आनी सुरक्षा कवच म्हणटा दॅट वे थ्रू हेल्थ केअर वी हॅव टू गिव इट टू द सिटिझन्स. आणि हे सुरक्षा कवच हे आमच्या देशाचे प्रधानमंत्र्यांनी जे इनिशिएटीव घेतल्या तेंची विचारधारा ते थंय बसून तेंचे इम्प्लिमेंटेशन ते करता आनी मॉनिटर करता आनी आमच्या सारक्या लोकांनी ते बऱ्यापैकी इम्प्लिमेंट करून मॉनिटर करपाची गरज आसा. एम्ब्युलन्स सर्विसीस आमकां जे शॉर्टफॉल आहा हो प्रोसेस चालू आहा आनी म्हाज्या मता प्रमाणे आमी 108च्या माध्यमांतल्यानूच आमी हर्ट्समॅन आनी एम्ब्युलन्सीस चलोवपाची गरज आहा.
कारण आमचे कडेन आमी पळयता की आमचो जो स्टाफ आसल्यार मागीर तेजेर ऑक्सिजन सारकें आहा काय तेजेर सगळ्यो फॅसिलिटीज आहा काय ना काय त्या दिसा गाडी गरज पडटा तेन्ना तो ड्रायव्हर नासता. आयज विचार करा की कार्डियक पेशंटाक जेन्ना गरज पडली गाडी हे गाडीच खंय तरी करून डॅमेज करून मागीर सांगता की आपण एकटो कॅज्युअल लिव्हर वयता. 3 जाणां काय सस्पेंड केला, एक म्हणजे ओवरऑल जो इन्चार्ज आहा आनी 2 ड्रायव्हर हांवें सस्पेंड केला आनी सस्पेंड जावपाची शक्यता हांवें ऑलरेडी तांकां जितके मेमो दिल्या. आमी आयज ते मेमो हांवें जे चवकशी फायल घेवन म्हाजे कडेन धाडा. आमचे मॅडिकल सुपरिटेंडंटान म्हाका इनपुट्स दिल्या आनी वयर तें पळयता की आमचे मेटराक आमी कांय गोश्टी आमी पयर 1-2 राज्यान ते मंडे ट्युजडे वेनसडे म्हणून ते बेडशीट्स आनी हे सगळे करत ते हांगा बी आमी इम्प्लिमेंट तिजो रिक्वायरमेंट आहा. स्टाफाचे शॉर्टफॉल आसा ते स्टाफाचे रिक्वायरमेंट आमी ते एसेस करून मेडिकल सुपरिटेंडंट आमी डॉक्टराक सांगलेले आसा की आमकां ते इनपूट दी म्हणून ते आदाराचेर आमी बाकीच्यो गोश्टी करूं शकता. त्याच बरोबर जायते आमच्या बेसमेंटान कांय प्रायवेट एम्ब्युलन्सीस आयज वेगळे तरेचे वेपार आनी धंदो चलयता ते बंद जावंक जाय आनी म्हणून हांवें तांकां सांगलें स्ट्रिक्टली म्हाका फक्त नंबर धाडून दिया मागीर हांव पुलिसेक हांव स्वता आमच्या ऑफिसाच्या माध्यमांतल्यान आमी कंप्लेन करतले असली गोश्टी ह्या हॉस्पिटलान घडल्यात. आनी हे बाकीचे गोश्टी आमचे आसा चालू आहा. कांय गोश्टी हांवें पळयल्या बेसमेंटान पासून सगळे कडेन हांवें लक्ष दिल्या. कांय गोश्टी आमकां जाग्यार हाडपाक जाय जाग्यार हे करपाक जाय म्हणून आमी पळयता कशें कितें. सर सिटी स्कॅन मशीन खूप वर्ष झाले. सिटी स्कॅन मशीन मोडला गेले 7 म्हयने. येस 1 आनी 2 म्हयने न्हू म्हणून हांव आयिल्लो तेज्या खातीर. सरकाराक आमी आतां ताबडतोब नोट घालून आमकां नवें सिटी स्कॅन मशीन एटलीस्ट हेजे एक्सचेंजान आमकां दुसरें आमी घालूं शकता नाजाल्यार आमी स्ट्रोकाचे पेशंट आमी थ्रोम्बोलायज करूं शकचे ना. आमी CSRची वाट असल्या मशिनाक आमी पळोवंक शकना. मागीर खंय तरी आमी सरकारा कडेन रिक्वेस्ट करून आमी सिटी स्कॅन मशीन बेगिना बेगीन आमकां ते नवें सिटी स्कॅन मशीन जाय आनी ते नवें कारण त्या सिटी स्कॅन मशिनाक टायम खूब जालो आनी म्हणून आमकां एक रिप्लेसमेंटाची गरज आसा आनी म्हणून हांव आयला. तुमकां हांव काय खोटें मिडियाक सांगूं शकना. ह्यो सत्य परिस्थितीची गोश्टी आनी सरकार तेजेर बेगिना बेगीन तेजेर तोडगो काडून सोल्युशन. सर कॅज्युअलिटीन आमी पळयलां की जायते पेशंट सांजेच्या टायमार रातच्या टायमार येतात. सिरियस पेशंट पासून आसतात. तेतूनच आमी पळयलां की जे एक्यूज आसता पळय ते येता पूण खंय तरी पेशंटांक डिले जाता. सेपरेट कंपार्टमेंट कितें तरी अलर्ट करपाची गरज आसा एक्युजां खातीर कित्याक एक्यूज पेशंट जे आसता तो नेक्स्ट टायम आनी कीप देम पेंडींग. फर्स्ट प्रायोरिटी टू गो इमर्जन्सी पेशंट. एक्यूज कीप अ सेपरेट वर्टिकल. मॉर्गाचो विशय म्हणून ताका प्रायोरिटी गावची ना. ते पेशंट जो आहा सिरियस आहा त्या हाताचेर तिका ऑफिशियली हांव डायरेक्शन दिता. सो मॉर्गाचो पळयला की कंपार्टमेंट चडशे 8 चलना. कंपार्टमेंट एकदम बरें चलता. 4 कंपार्टमेंटाचे टेम्परेचर फ्लक्च्युएशन जाता ते बी आमी PWD म्हणून हांवें सांगलें की हे जे हॉस्पिटलां जेन्ना श्री मनोहर पर्रीकर जेन्ना आशिल्ले आमचे मदीं तेन्ना आमचें एक डिसिजन जाल्लें की ह्यो हॉस्पिटल जे GSIDC बांदल्या ते GSIDC कडेन मेंटेनन्स आमी दिवंक जाय. परत एकदां तुमकां सांगता मुख्यमंत्री कडेन टायम घेवन ते विनंती करपाचो म्हाजो प्रयत्न आसतलो की GSIDC जे हॉस्पिटल जे बांदल्या ती हॉस्पिटल मेंटेनन्स तुमीच करा आनी आमचो जर बजेटांतल्यान कितें थंय पयशे दिवंक जाय ते कांय हरकत ना. म्हाका दिसता तेच केल्यार आमी मेंटेनन्स योग्य तरेन आमी ह्या तरेचे इमारत ह्या तरेचे हॉस्पिटलांत आमी दवरूं शकता.